नमस्कार. हांव हनुमंत चंद्रकांत परब, पिसुल्ले शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष, जय श्रीराम गोशाळा आमची जी वाळपय आसा ताजो अध्यक्ष आनी गेली 29 वर्सां ह्या सामाजीक क्षेत्रांत वेगवेगळे विशय घेवन आमी लोकांच्यो आमच्यो गांवच्यो समस्या घेवन फुडें आयल्या. तुमी जाणात आज मुख्य तुमचे हांव पयलीं स्वागत करता सगळे पत्रकार भाव आनी आमची भयण हांगा आसा. तुमच्या समोर येवपाचें कारण म्हटल्यार पयरूच एक न्यूज फ्लॅश जालो की DYSP सागर एकosकर हाका गोल्ड मेडल सरकार दिता आनी 19 डिसेंबराक गोंय मुक्ती दिना दिसा तेजो सन्मान माननीय मुख्यमंत्र्याच्या वतीन जातलो, हस्ते जातलो. म्हाका प्रश्न पडला, सरकारा कडेन उत्तर जाय की ह्या मनशान अशी कसली बरी कर्मां केली, खंयचो ऑफिसर आसत जाल्यार तेजी कितें कर्म बरें केलें हें तेंच्यांनी जाहीर करचें गव्हर्मेंटान. ज्या ऑफिसरांक तुमी फेलिसिटेट करतात तेंची खंय तरी एक कमिटी आसतली, ज्या कमिटीन तें नांव सजेस्ट केल्लें जाल्यार कित्या खातीर तेणें बाबा खंय तरी दरोडे इतले जाले आनी तेज्या कार्यकाळांत हे सगळे रिकवरी जाले, लोकांक रिलीफ मेळ्ळो किंवा रेव्हेन्यू लॉस जातालो गव्हर्मेंटाचो तेणें हाडलो, हें आमकां कळपाक जाय. म्हणून हांव खास करून होम डिपार्टमेंट आनी DGP आसात तेंचे कडेन मागतात तुमी हें जाहीर करचें. ह्या ऑफिसराक तुमी जे मेडल दितात पळय अशा वादग्रस्त, कित्याक तुमी जाणात जेन्ना पिसुल्ले शेतकरी संघटना आमी सगळे शेतकरी पिसफूल मुवमेंट 2022 11 मार्चाक 10 मार्चाक आमी पिसफूल बसलेले पिसुल्ल्या आनी 11 मार्चाक सगळ्यांक आमकां 15 जाणांक उखलून व्हेले शेतकऱ्यांक. आनी शेतकऱ्यांक उखलून व्हरतना कसल्याच मॅजिस्ट्रेटाचो ऑर्डर ना, इन्क्वायरी ना. आपलो PI प्रज्योत फडते येता आनी लोकांक सांगता की आतां थोड्या वेळान मामलेदार येता म्हणून, 10 मिनटान म्हणटा डेप्युटी कलेक्टर येता म्हणून. आमी म्हटलें डेप्युटी कलेक्टर येता, मामलेदार बरें आसा, आमी रावल्या थंय. डेप्युटी कलेक्टराचो पयलीं फोन येयल्लो की आमी तुमचो इश्यू सॉल्व करुया एक 8 दिसां पयलीं. ते पावूंक ना आनी त्या दीस येता हें सांगलें आनी रोखडोच ताका इन्स्ट्रक्शन येता फोनार सगळ्यांक उबारून हाड. म्हणजे त्या वेळार आमी पिसफूल धरणां धरून बसलेले. इल्लिगल जो मायनींग ट्रान्सपोर्ट चलतालो, हांव इल्लिगल इतल्याकूच म्हणटा की पयलीं तो इल्लिगल आसलो हें म्हाका खबर आसलें. त्या नंतर जेन्ना गोवा फावंडेशनचे डॉक्टर क्लाउड हे जेन्ना हायकोर्टाक एप्रोच जालो, तेंच्यांनी थंय पिटिशन फायल केलें तेन्ना हायकोर्टान तो पिसुल्ल्याचो जो ट्रान्सपोर्ट आसलो तो इल्लिगल थारोवन टोटल ते जो ऑक्शन माल व्हरतालो तो स्टॉपेज ऑर्डर मेळ्ळो. त्या नंतर तिजें शिक्कामोर्तब जालें ते इल्लिगल म्हणून कन्फर्म. त्या पयलीं म्हाका खबर आसली कित्याक हांवें तो अभ्यास केलो, हांवें दोतोराकूय म्हटलेलें. आनी इतलें आसतना हे सगळे इल्लिगल ट्रान्सपोर्टाक सेजा गोवा व्हरताली, तेका हें पुलीस फूल प्रोटेक्शन आनी खास करून हे PI प्रज्योत फडते, DYSP सागर एकosकर ह्या लोकान आमकां सगळ्यांक व्हेलें. आनी 12च्या दरम्यान तेणी भितर व्हरून आमकां खबर ना की हो भितर आसा म्हणून PI आयल्लो, PIन सगळ्यांक घातले. आमी पावच्या पयलींच हो भितर आसलो पुलीस स्टेशना भितर वाळपय आयलो तो आनी डायरेक्ट तेणें मारपाक स्टार्ट केलें. 15 आमचे शेतकरी फुड्यान आसात. CCTV फुटेज हेची आसा वाळपय पुलीस स्टेशन. आज पर्यंत तेजी चवकशी जशी जावंक जाय तशी जावंक ना. त्या नंतर आमी भरपूर मारहाण जाली. भितर दोगूय आसले, DYSP सागर एकosकर, PI प्रज्योत फडते, तो रिजवान म्हणून कॉन्स्टेबल आनी इतर 2-3 जाण कॉन्स्टेबल, 500 लोकांनी मारहाण केली. तुमकां ऑथॉरिटी कोणी दिली? आज पर्यंत गोंय सरकारान ह्या लोकांचेर कांयच एक्शन घेवंक ना. त्यानंतर हांवें रिटर्न कंप्लेन पुलीस स्टेशनार ह्या लोकां विरुद्ध नोंद केली. आजून तेजेर एक्शन ना, तेजेर कांयच एक्शन जायना म्हणून हांवें ऑनरेबल हायकोर्टान पिटिशन फायल केलें एक्शन जावची म्हणून. जाल्यार ऑनरेबल हायकोर्टान सरकाराक विचारलें आनी त्या नंतर SPCA स्टेट पुलीस कंप्लेन ऑथॉरिटी तुमची फंक्शनींग आसा काय म्हणून विचारलें जाल्यार एक मेंबर थंय कमी आसलो अशें सरकारान उत्तर दिल्या नंतर एक दुसरे हियरिंगाक तेंच्यांनी एक मेंबर अपॉयंट केलो आणि तो अपॉइंट केल्यानंतर मॅटर असा ऑनरेबल हायकोर्टान आमची SPCA कडे फायल कर म्हणून फ्रेश ऑर्डर दिली त्या वेळार फायनल ऑर्डर.
आता जेन्ना हे इन्सिडंट घडलो त्या वेळाचो DGP शुक्ला साहेब हो 31 तारीख मार्चाचे रिटायर जालो. घटना घडली आमची 11 मार्चाक आनी त्यांनी 3 दिसांनी प्रेसाक हें दिल्लो स्टेटमेंट की ह्या घटनेचो आमी इन्क्वायरी करतले म्हणून. आमचे वेगवेगळे एक्टिविस्ट भावांनी आवाज केल्लो कित्याक आमी इतलीं वर्सां काम करता. आज पर्यंत त्या घटनेची चवकशी जावंक ना आनी SPCAच्या पॅनलाचेर त्या नंतर थोड्याच दिसांनी शुक्ला साहेबाक थंय नॉमिनेट केलें वता. आज आमची मॅटर थंय आसा, कोर्ट हियरींग चलता. ही म्हजी केस जाली. त्यानंतर आनीक पंच होंडाचो माजी पंच ताका वर्दी नासतना हेणें वचून थापाड मारले. लोकांनी रस्तो आडयलो मेन रोड आनी त्यानंतर कारवाई जाली ह्या DYSP सागर कुसकराचेर. ताका माफी मागची पडली वर्दी नासतना. म्हाजेरूय मारहाण केली, तेणी वर्दी नासतना मारहाण केली आनी सगळ्यांक खबर आसा येदो व्हडलो इशू आसून आजून तेजी इन्क्वायरी जावंक ना. माडकर म्हणून पंच माजी पंच तेंची मॅटर चालू आसा, तेंच्यांनी तेजेर केस घातल्या. त्या भायर एक आमचो फ्लॉयड कुत्तिनो म्हणून मडगांवचो तेज्यो 3 केसी चलता SPCAन अगेन्स्ट सेम पर्सन. ताका टॉर्चर, मारहाण, तेज्या कडल्यान करप्शन डिमांड, मनी डिमांड अश्यो वेगवेगळ्यो केसीस चलता. अशा ह्या वादग्रस्त मनीस, ह्या वादग्रस्त मनशाक आयज गोल्ड मेडल सरकार दिता. हे खरेंच दुख्खदायक आसा आनी हें सरकारान हें काडून घेवचें, रिवोक करचें आनी दुसरो कोण जर तेज्या आनीक ऑफिसर ना काय म्हणटा त्या मनशाक ते ग्रँड करचे अशी आमची मागणी आसा. त्याच प्रमाणे तुमी जाणात IIT विशय जो जाल्लो, जेन्ना शेळ मेळावली हांगा IITक व्हडलो विशय जालो आनी त्या वेळार ह्याच मनशाक एका बायलेच्या छातयेर आनी पोटार पांय दवरलेलो. म्हणजे अशा प्रकारचे क्रूर कृत्य हो मनीस करता ह्या वर्दीच्या नांवान. करप्शनचे तुमकां सांगता, आमच्या पिसुल्ले गांव भागान इल्लिगल मायनींग क्वॉरीज असल्यो, सगळ्यांचेर हेजे हप्ते चलताले. हांवें त्या वेळार आवाज उठयल्लो. म्हाका दिसता 70तल्यान इतले वर्सां इल्लिगल मायनींग आनी इल्लिगल क्वॉरीचेर आमी जवळ जवळ म्हाजे 15 वर्सां पासून हेजेर आवाज आमी उठयल्लो आनी त्या खातीर ह्या ऑफिसरांक असल्या हे तेंचे हप्ते बंद जातात, तांकां ते नाकसाय म्हणून तो सगळो राग तेणें 11 तारखेक काडलो आनी तो बी CCTVन आसा. म्हाजी इतलीच सरकाराक विनंती, कित्याक म्हजे कडेन डॉक्युमेंट आसा. हांवें इमिजिएटली RTI मागले जाल्यार हेणी सेम ऑफिसर RTI रिजेक्ट करता. CCTV फुटेज मागली आमी 8-10 दिसां भितर. म्हजे कडेन एप्लिकेशन आहा, रिजेक्ट केल्ले सगळें आसा. तूं ऑथॉरिटी तो कितें सांगता की व्हडलो व्हिडिओ आसा, हें आसा आनी सेफ्टी खातीर दिवंक मेळना. जेन्ना तुमी मारहाण करता, CCTVनी सगळें दिसता जाल्यार तुमी दियात न्ही, ते लोकांकूय कळोवन येया. आज रामा काणकोणकर ह्या मनशाचेर जो ज्या लोकांनी जे अटॅक केलो हे कळ्ळें फक्त तो CCTV फुटेज मेळ्ळें म्हणून. नाजाल्यार म्हाका दिसना तेजेर इन्क्वायरी जातली अशी आनी तेजेर त्या लोक जे भितर आसले एक्यूज धरले कोणाचेरूच कारवाई पुलीस करतले अशी आमकां विश्वास नासलो. सो आमची मागणी इतलीच आसा, कारण खुबश्यो केसी ह्या मनशाचे वादग्रस्त मनीस आनी इल्लिगल स्लॉटर. दुसरें म्हटल्यार जेन्ना ईदा वेळार हांव स्वता वचोन डेप्युटी कलेक्टर आमचो वाळपय गांवकर साहेब तांकां आमी सांगलें की अमके अमके कडेन आमकां डावट आसा, थंय इल्लिगल स्लॉटर जातले म्हणून. हो मनीस तेन्ना थंय PI आसलो वाळपय पुलीस स्टेशनार आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑर्डर दिता टॅलिफोनिकली, बाबा अमको अमको मनीस आसा ताका सस्पेक्ट तूं हाड आनी इन्क्वायरी कर. जाल्यार हो कांयच करिना. आमी वचून ताका मेळ्ळे आनी सर म्हटलें अशें अशें सांगलां आमच्या फुड्यान, तूं एक्शन घे तेंचेर. जाल्यार ह्या मनशान तो कोण आपणाक सांगपी एक्शन घेवंक डिनाय केलें. आनी तिसरे दिसा आमी उगडकीस हाडले पुलीस स्टेशनाच्या 1 किलोमिटरा भितर इल्लिगल स्लॉटर कितलीशींच गोरवां करून हाडां मेळ्ळी आनी ती एक्सपोज जाल्ली. आनी ह्या मनशान ऑफिसरान जर त्या वेळार एक्ट केल्ले जाल्यार ही सगळी इल्लिगल स्लॉटरूच थांबता आसली. त्या भायर म्हत्वाचें आनी कितें, ज्या वेळार हो मनीस मारतालो म्हाका त्या वेळारूच मागीर परत परत जवळ जवळ हो एपिसोड ऑलमोस्ट 40 मिनटां चल्लेलो. परत येवन तो सांगतलो PIक एका फाल्यां केसी काड आनी हें कर, ही केस 2 घाल आनी तेजेर हें कर, कितें आमचें हिस्ट्री सिटर फायल ओपन कर. तेणी त्याच वेळार 11 मार्चाक मारहाण करतना सांगलें आनी रोकडीच
एप्रील म्हयन्यान म्हाजेर हिस्ट्री सिटर. म्हणजे आमी कितें गुन्हो केला? आमी आयज गुंडा लिस्टान ह्या मनशान सांगलें तशें घातलें आनी येवन टॉर्चर करतालो. तेजी लेडी PSI रातच्या 8 धाडटाले. फॅमिली 9 आमच्या घरान बायल आसा, भुरगीं आई आसा, जाल्यार येवन टॉर्चर करतालो. ना साहेब सांगला तूं हें कर तें दी आनी कितें. हांवें म्हटलें आमी कोण क्रिमिनल ना, आमकां साहेबाची ऑर्डर म्हणटा. अशा प्रकारचे इतले टॉर्चर हो मनीस फिजिकली लोकांक करतालो. म्हाका स्वता ह्या मनीस धाडून इतले टॉर्चर केले. हांव नको ह्युमन रायट्स कमिशन इतले आमचे न्यूज फ्लॅश जावन केन्नाच ही दखल जावंक ना. आनी न्याय मेळटलो काय कितें? पूण ज्युडिशरीचेर खंय तरी विश्वास आसा आनी न्याय मेळटलो ह्या भावनेन आमी कार्य करता. आतां ही मॅटर आजुनूय SPCN ज्यो मॅटरी चल्ल्या इतल्यो तेज्यो अनेक केसी आहा. हांवें ह्यो केसी सांगल्यो फक्त वाळपय भागांतल्यो. आनीक जंय जंय पोस्टींग जाल्या थंय अनेक गोश्टी घडल्या आसतल्यो. त्यो तुमी सोदच्यो, सत्य कितें तें हाडचें. आनी हें जें गोल्ड मॅडल दिता हें चुकीच्या मनशाक दिता. त्या पदकाचो म्हाका दिसता खंय तरी हो अपमान जाता. आनी हें गोल्ड दिता हो जनतेच्या पयशांतून दिता. सो जनतेच्या पयशान हें दिता पळय हें सरकारान थांबयचें, इतलीच आमची विनंती आहा. तूं आतां ते तुजी प्रेस घेता, तूं तुज्या स्वताचेर इनजस्टीस जाला म्हणून. हय, डेफिनेटली इनजस्टीस जाला आनी न्याय मेळोंक ना आनी हेका ही यंत्रणा जबाबदार आसा. ह्या ऑफिसरांक फेलिसीट करता जो मनीस वादग्रस्त. कितलेशे गॅमलिंगाचे हें चलतालें. तूं विथ एविडन्स तेजी कित्याक सबमीट करून एविडन्स आमी सगळे एविडन्स जे आसा आमी ऑनरेबल कोर्टाक दिल्ले आसा, कोर्टाक सबमीट केल्ले आसा आनी कोर्टान पेंडींग हियरींग चालू आसा. हांव तेजेर उलयना पूण आमकां न्याय कोर्टानसून मेळटलो कित्याक सरकारा कडल्यान इन्क्वायरी जेन्ना जावंक ना म्हणून आमकां न्याय मागीर कोर्टान मेळटलो हे भावनेन आमी आसा. तूं जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्सा एड्रेस करता तूं विथ पुरावे सयत तुवें उलोवपाक जाय. कोणाचेर तूं आरोप करता ते तुजे कडेन पुरावे आसा काय म्हणून सागर एकूसकरा विरोध पुरावे म्हणजे तुका सांगले न्ही ही घटना आनी तोंडी सांगला तुजे कडेन एविडन्स आसा तर हे पळय CCTV जो आसा तुका मारला तो म्हणटा मारला तो CCTV तो दाखयलो. बाकीचेर तुवें आरोप केला तेजे सगळे हितून करप्शनाक आनी कसले हितूंक इनवॉल्ड आहा तुजे पळय करप्शन तेजेर कितें जाला. ऑफिसर आयज सगळे जे आहा न्ही सेटिंगान आसा. इन्क्वायरी जायना, जी ट्रान्सपरंट इन्क्वायरी जाय ती जायना. आयज सगळे ऑफिसर क्लीन चीट दितात. आयज तुमी येवन वयचे विचारचे सगळे कडेन चल्ल्या. आतां जेन्ना पुरावे आमच्या कडेन मेळटले आमी तेजेर दितले. आनीकूय आसा विशय, इतल्यान कांयच सोंपोवंक ना. ओके, हेजे पयलीं जे मॅडल दिल्या मुख्यमंत्री पदक दिला ते कितलेशे तेंचे कांय कार्य नासतना दिल्ले आसा कांय ऑफिसर. हेज्या पयलीं हांव 1-2 ऑफिसरांचे सांगता. ह्यान पयलीं 1-3-4 वर्सां पयलीं दिल्लो एक मनीस असोच, तो बी DYSP रँकाचोच, तेका बी दिल्ले कळ्ळें न्ही. पूण तेन्ना बी तशें खंय तरी वशिल्याचेरूच जाला. पूण हांगा आयज आमकां दुखता कित्याक जेन्ना आमकां इनजस्टीस जाल्लो आसा आनी खरें पुलीस स्टेशनान एसॉल्ट जाता, इतले पुलीस घेवन आयज इन्क्वायरी जायना, न्याय मेळना, मागीर आमी हें कोणा कडेन न्याय मागप? सरकारा कडेन न्याय जायना म्हणून आमकां कोर्टा कडेन वचचें पडटा. तुज्या स्वताचेर इनजस्टीस जाला म्हणून तूं सागर एकूसकराक म्हाजेर एकाचेर न्ही, आमची आतां पिसुले शेतकरी संघटनेक कितले जाणांक आमकां त्रासान 7 लोक आमी JMFCन आतां कितले 3 वर्सां वयताले. हालींच कंपनीन सांगलें की आमकां गांवाच्या लोकां बरोबर बरें रिलेशन दवरूंक जाय म्हणून तेंच्या ऑफिसरान जी हें आसली पळय ती विड्रॉ केली स्टेटमेंट. ती केसींतल्यान आमी आतां हालींच सगळे जाण हें जाल्या कित्याक तांकां खबर आसा. पळय हांगा समोर सुद्दां एक शेतकरी आसा, सगळ्यांक कित्याक इतले त्रास जाले. तूं स्लॉटरिंगा बद्दल उलयता. हय. उसगांव हांगा मोठ्या प्रमाणात जे काँग्रेस सरकार आसतना तेणी ते बंद केल्ले. आतांच पळय, मोठ्या चुकीची प्रमाणात म्हायती आहा, तुमकां खबर ना. काँग्रेस सरकारान स्लॉटर हावस खंयचो बंद करूंक ना. रीट पिटिशन म्हजें टू गेट 296/2013 गोवंश रक्षा अभियान कार्ड आनी पळय तो ऑर्डर ऑनरेबल हायकोर्टान म्हज्या पिटिशनाचेर स्लॉटर हावस बंद आसलो. तेन्ना कोण सरकार आसलो? काँग्रेस ना, BJP सरकार. ही 2013तली गजाल. काँग्रेसीन बंद करूंक ना. काँग्रेसीन तो स्टार्ट केलो. सार्दीन जेन्ना मंत्री आसलो एनिमल हजबंड्री, तेजी पार्टी थंय लागलेली आसा. वचून पळोवं येता, तुमच्यान विजीट करा. काँग्रेसीन कांयच बंद करूंक ना. आतां मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. पळय आतां थंय चालू आसा म्हशीचें स्लॉटर. आमी गोवंश रक्षा अभियान म्हणून
आमी काम करतात गायी खातीर गोवंश, गाय, पाडू, वासरू, म्हशी, बैल. रेडे म्हणलं म्हस जाय. गोवंशान येना, लक्षात घे. म्हस दुसऱ्या हेतूर येता. गोवंश म्हणजे कितें, गाय, फॅमिली ऑफ काव, हेजें डेफिनेशन आसा आनी तेजेर आमी काम करता आनी आमच्या संघटनेक तें यश येयल्लें आसा, तो बंद केल्लें आसा. थँक्यू तुका. सागर एकोस्कराक जे पदक दिवपाक जाता ते देवले म्हणून मुख्यमंत्र्याकडे बी तुमी मेळटले. हय मेळटलें न्ही. आमी पत्रव्यवहार हांव करता ह्या संदर्भात. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH.